गायन घेवया तुझें कुटुंब एकठांय जाता. बाप्पा आमचो तूं मोगोरता, आमची मोदेची सूख धाडटा. हो मोग ओळखून दिनवासता गो, आपले जिवीत तुका भेटो. तुझे कुटुंब एकठांय जाता, आवड विश्वास मोगोर जाता. तुझे कुटुंब एकठांय जाता, आवड विश्वास मोगोर जाता. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुकाय दिवं. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमेन. आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, ह्याच देवा बापाचें कुटुंब एकठांय जालां भावार्थ विस्वास मोग उचारूंक. आनी आजतान पवित्र सभा जेजूच्या जल्माक अदीक लागशिल्ली तयारी करता. ह्याच जल्माचे परबेक तयार जाताना इमानुएल आमचो देव आमचे मदें आयलो, ह्याच देवाचे येवजणे प्रमाणे हें वळखूंक आमकां कृपा मागुया. पातकी म्हूण ओळखून घेवन आमच्या पातकांचें बोगसणें मागुया. सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत बागयोन सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांनी भोगता. आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकळूत कर. सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकळूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. सोम्या काकळूत कर. सोम्या काकलूत कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी आमच्यो गरजो बापाक उबारुया. आमी मीस पेटयता आंतोनियो आंद्राद हाच्या ओतम्या पासत. तेच परी ह्या मिसान आमी मागता आंतोनेता वाज हाच्या ओतम्या पासत. तेच परी आमी उबारता ओलिंदा सिक्वेरा वाज हिचो ओतमो देवा बापाक. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत आमी मागता सिमरन बारेटो मिलाग्रिना वाज. तेच परी आमी बरी भलायकी मागता सावियो दियेश ह्या आमच्या बाबाक. देवान ताका पूर्ण बरो करून बेगीनूच ताका पूर्ण भलायकी दिल्यार पड म्हूण आमी मागता. तेच परी जोकी पेरेरा ह्याय आमच्या भावा पासत मागता. हे वेळार उबारुया. आख्खो संवसार कोरोना व्हायरस पिडेंत वळवळटलो. दर एका पिडेस्ताक तांची कुटुंबां आमी उबारता बापा. हेर संकश्टान आसलेलीं कुटुंबां तुका उबारता देवा. देवा, मनशा कुडाच्या रचणारा आनी सरवणारा, तुज्या एकल्याच पुतान एके निती आंकवारी कुशींत मनीस सैम घेवंक तुजी खुशी जाली. आमचे मागण्यांक दयेन कान दी आनीक मनशा सैम घेतलोलो तुजो मोगाचो पूत आपल्या देव सैमाची आमकां भागीदारां करूं. हें आमी मागता आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तकावेले वाचप.
जाकोबान आपल्या पुताक आपोवन सांगलें, जाकोबाच्या पुतनो, म्हजे भोंवतणी एकठांय जायात आनी चीत दिवन आयकात. तुमचे बापा इस्रायलाचें चीत दिवन आयकात. जुदा, तुजे भाव तुजी स्तुती करताले. तुज्या दुस्मानाचे घुमटीक तुमी दवरतले. तुज्या बापायचे पूत तुका नमस्कार करतले. जुदा, एके शिवाचो पेटो. म्हज्या पुता, शिकार करून तूं परतून आयलाय. शिवा भाशेन वो एका शिवणी भाशेन. युरोपीन मोडून जमनीर सरपटून तो उकड्या बसला. कोण ताका उठायतलो? येवचो आसा तो ये पर्यंत जुदाच्या हातांतली भेटकाठी कोण काडून घेवचो ना. तशें ताच्या जांगा मदलो पदवेचो दांडो, कित्याक ती पदवी ताचीच आनी सगळे पोरसां ताच्यो आज्ञा पाळटल्यो. देवाचें उतोरें. देवाचे ओडपकार. जबाब. सोडवणार येतलो तेन्ना प्रामाणीकपण आनी शांती वचतली. सोडवणार येतलो तेन्ना प्रामाणीकपण आनी शांती वचतली. देवा, राजा तुजें शाणपण दी. तुज्याच नांवान नीत करचे अधिकार राजाच्या पुताच्या हातांत घाल. असो तो न्यायनितीन तुजे पोरचेचे मनसुबी करतलो आनी तुज्या दुर्बळांक नीत करून दितलो. सबाब. सोडवणार येतलो तेन्ना प्रामाणीकपण आनी शांती वचतली. पर्वताचेर लोकांक शांती उपजूं, दोंगराचेर तांकां न्यायनीत मेळूं. नितीन तो दुर्बळांक राखूं आनी गरिबांचे भुरग्यांक निवारूं. सबाब. सोडवणार येतलो तेन्ना प्रामाणीकपण आनी शांती वचतली. उद्गार. Sorves porak soy, soy, sorves porak soy, sorves porak soy, soy. भोवरत्या सर्वेस्पराची साणवाय तूं सगळ्या वस्तू नेटान पूण गडसाणीन मंडावळीन तूं घालताय. शाणेपणाची वाट आमकां शिकोवंक ये. Sorves porak soy, soy, sorves porak soy, sorves porak soy, soy. तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू क्रिस्त दाविदाचो पूत आनी आब्रामाचो पूत. ही ताची पिळगी. आब्रामाक जल्मलो इजाक. इजाकाक जल्मलो जाकोब. जाकोबाक जल्मले जुदा
आनी ताचे भाव. जुदाक जल्मले पेरेज आनी जारा हांची आवय तामार. पेरेजाक जल्मलो हेज्रोन. हेज्रोनाक जल्मलो आराम. आरामाक जल्मलो अबिनदाब. अबिनदाबाक जल्मलो नाशोन. नाशोनाक जल्मलो सालमोन आनी सालमोनाक जल्मलो बोवाज हाची आवय राहाब. बोवाजाक जल्मलो ओबेद हाची आवय रूथ. ओबेदाक जल्मलो जेसे आनी जेसेक जल्मलो दावीद राजा. दाविदाक जल्मलो सोलोमाव हाची आवय उरियाची पोतीन. सोलोमावाक जल्मलो रोबाम. रोबामाक जल्मलो आसा. आसाक जल्मलो जुजेफात. जुजेफाताक जल्मलो जोराम. जोरामाक जल्मलो ओजियास. ओजियासाक जल्मलो जोथाम. जोथामाक जल्मलो आकाज. आकाजाक जल्मलो एजिकियास. एजिकियासाक जल्मलो मानासे. मानासेक जल्मलो आमोन. आमोनाक जल्मलो जोशियास. आनी जोशियासाक जल्मले जेकोनियास आनीक ताचे भाव. हे काळार इस्रायल पोरचेक बाबिलोनियेंत निर्वाशी करून व्हेल्ली. बाबिलोनियेच्या परदेसा उपरांत जेकोनियासाक जल्मलो सालातेलील. सालातेलियाक जल्मलो जोराबाबेल. जोराबाबेलाक जल्मलो अबियूद. अबियूदाक जल्मलो एलिकाम. एलिकामाक जल्मलो आजोर. आजोराक जल्मलो सादोक. सादोकाक जल्मलो आकीम. आकीमाक जल्मलो एलियाद. एलियादाक जल्मलो एलियाजार. एलियाजाराक जल्मलो माथान. माथानाक जल्मलो जाकोब आनी जाकोबाक जल्मलो जुजे मारयेचो पोती. हिका क्रिस्त म्हणटात तो जेजू जल्मलो. अशें आसता सगळ्यो मेळून आब्रामाक तान दाविदे मेरेन आसल्यो 14 पिळगां. दाविदान तान बाबिलोनाच्या परदेसा मेरेन आनीक 14 आनी ह्या परदेसांतान क्रिस्ता मेरेन आनीक 14. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाखाणली तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, आयचें शुभ वर्तमान आमकां एक वेगळीच खबर सांगता. आनी हें शुभ वर्तमान मातेवाचें पयलोच आविस्वर आनी पयल्योच वडी. आनी हातून जेजूची वंशावळ म्हणजे जेजूची पिळगा म्हणजे जेजू खंयतान आयलो तें दाखोड करता. जेन्ना हांव तरणाटो आसलो तेन्ना हांव आनी म्हणटालो हें आनी कित्याक ही पिळगेची आमकां गरज ना. ही आनी कित्याक माथेवान हांगासर बरोवन दवरल्या. जेजू आमकां पुरो. तो खंयतान आयला तें आमकां कित्याक. मोगाच्या भयणी भावनो, होय आमकां हाची गरज आसा. आनीक जेजू आदल्या करारांत बासायल्लो सरमोडार. आनीक ही जरी तर वंशावळ वाचली जाल्यार जें कितें आदल्या करारांत जालें तें साकार जालें हें आमकां गमून येता. आनी हेच खातीर ही वंशावळ आमकां गरजेची. आमी पयलेंच पळयता दाविदाचो पूत आनी आब्रामाचो पूत जेजू क्रिस्त. दावीद एके राजाचे कुडयेंतलो. दावीद राजा इस्रायल पोरजेचो. आनी आब्राम एक देवान विचून काडलेलो भावार्थाचो मनीस. आनीक आब्रामाक देव बासावणी दिता.
आमी पळयता उत्पत्तीच्या पुस्तकान पयल्याच पुस्तक आमचें पवित्र पुस्तकान आदल्या कोरान 12व्या आवेस्वरान 3रे वडींत देव आब्रामाक बासावणी दिता. तुजें नांव हांव उबारतलो पोरजेक आशिर्वाद दिवंक. आनीक हीच बासावणी ह्या आब्रामा वरवीं साकार जाता नव्या कोरान. जें देव बासायता तें देव करताच. दावीद एक पातशाय, ह्या होवूय दावीद हे इज्रायल पोरजेक चलयली. आनीक ह्याच दाविदाचे कुडयेंतलो जेजू सर्वणार आमकां फावो जालो हे ही वंशावळ दाखयता. मोगाच्या भयणी भावनो, आमी आसतान नातालांचे परबेक अदीक लागशिल्ली तयारी आमी करता, नवेनां आमी करता, आयजतान आमी म्हणूंक जाता. आनीक ह्या वेळार आमकां देव कितें सांगता, देव आमकां पयलो संदेश आज दिवंक सोदता. म्हजी बासावणी केन्नाच साकार जाले बगोर रावचें ना. जें कितें देव आमकां सांगता तें घडटलें, केन्ना घडटलें आमकां खबर ना. जेजू ह्या संवसारांत कितल्याच वर्सांनी, कितल्या शेकड्यांनी आयलो. आनीक ह्या जेजू वरवीं सगळो संवसार आज आशिर्वादान भरलो. जें आब्रामाक सांगलेलें तें नव्या कोरान साकार जालें. मोगाच्या भयणी भावनो, पयली सुवातेर वळखून घेवया आमचो देव बासावण्याचो देव. आनी ताची बासावणी जें कितें देव सांगता तें आमकां घडटाच हें आमी वळखून घेवया. ह्याच जेजूच्या जल्माचे परबेक तयार जाताना आमकां ही वंशावळ सांगता की हातूंत जायतीं मनशां दिश्टी पडटात. थोडीं मनशां चुकलीं, थोडीं मनशां देवाक मुखार अदीक प्रमाणीक जालीं. सगळींच मनशां देवाचीं, सगळींच देवान सगळ्यांकूच आशिर्वादान बोल्लीं, देवान कोणाकूच सोडूंक ना. हें आमकां ही वंशावळ दाखयता. देव सगळ्यांचोच मोग करता. आमच्या जिवितान भितर सरुया. आमी जेन्ना चुकता तेन्ना आमकां देव पयसायता काय ना. आमचो देव आमकां आपणायता आनी देव दाखोड कोत्ता. देवान दाखोड केलें, हांवूय ह्या मनशांतल्यान भितर सरलो, उपजलो. असोक्त मनशाच्या जिवितांतल्यान, ह्याच असोक्त मनशेच्या पिळगेंतल्यान हांव भितर सरलो. सगळींच व्हडती मनशां जालीं ना, पूण देवान तांकां व्हडती केलीं. हें आमी मनान धरुया. देवाक तांक आसा वायटांतल्यान बरें काडूंक. हे खातीर आमी हाचेर ताचेर फातर मारचें न्हय. तूं हे पिळगेंतलो, तुजो आवय असलो, बापूय असलो, ना. आमकां कोणाकूच हक्क ना. जरी तर आमी अशें म्हणटा जाल्यार ह्या माथेवाच्या शुभ वर्तमानान पयल्या आवेस्वरान नदर मारुया. हाचो ताचो बॅकग्रावंड आमी जायते पावट सोदूंक भोंवता, पूण ताचेर कांय दल्ललें ना. सगळीं आमी देवाचीं भुरगीं हें ओळखून आमी घेवया. आनी हीच कृपा आमकां आयच्या ह्या पवित्र मिसान मागुया अशें जावं. गायन घेवया पातेन्यांत आनी कालशेंत. Patenat ani kalşint ह्या वेळार उंड्या सोऱ्या बरोबर आवतारा घालुया आमचे कश्ट दुखांनी भोव फलीन सोयरे मनीस सगळो संवसार
म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर देव मानून घेवंक. सर्वेस्परा मोगाड बापा, तुज्या शब्दांची ही देणी पवित्र कर आनी जेजूच्या कुडी रोगताच्या ह्या श्रेश्ठ बलिदानांत तूं दिताय त्या सर्गीच्या खाणा पिवणाक वरवीं नवी गोठाय आमकां मेळूं आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक ताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका वाखाणूंक फावो. सगळ्या प्रवाद्यांनी पोरगोटलें उतरां वडत्या मोगान आंकवार मारयेन ताका सांबाळलो. जिवावान ताची वाट तयार केली आनीक तो पावतोच ताची ओळख दिली. आपल्या जल्माचे परबेक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें. तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलोलीं सगळीं ताका मेळूं आमी सगळीं गितां गावून वाखाणणेची. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर दलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी सासणीक कराराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतेलें. हें म्हज्या उगडासाक करा. बावार्थाचो गुट परगोटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयलीं सोम्या. संवसाराच्या सरवणाराक आमची सरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो म्हणून ही सरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बाग्यून बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागयोन धर्म दोता आनी सरकाळी तुका मानवल्यान त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक आमेन. आमच्या सरवणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबोसकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदुतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाळताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिडी संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिडे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिडे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. जेजू मोगळा म्हज्या काळजांत तूं आयलाय. ह्या तुज्या पवित्र आसण्या पासत तुका वाखाणटा. ह्या आसण्या वरवीं खरो मोग करूंक तूंच आमचो बासायल्लो सरमंडार हें वळखूंक तूं म्हाका आदार दिताय. ह्या तुज्या खऱ्या आसण्या पासत तुका वाखाणटा जेजू. ह्या वेळार असलेंच आसणे असलेंच पवित्रपण आमची पर्ज आशेता जांकां तुका शेवूंक मेळना. ह्या वेळार हे आमचे पर्जेक तुजें ओत्मीक दर्शन दी. स्पिरिच्युअल कम्युनियन तांचे लागीं कर आनी तुका शेवल्ल्या परीन जेजू तांकां भोगून दी. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. थँक यू जेजस, प्रेज यू जेजस. हालेलुया, हालेलुया. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, तुज्या देण्यांनी आमी दादोशी जाल्यां तुजो पूत स्वर्गार्थावन येतलो तेन्ना ताका घेवंक पोरजोडीत दिवट्या परी आमी जावंक अंतरेकता. देखून तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उज्यान आमची काळजां पेटय आनी असले अंतरेक ह्या दिसांनी आमचे भितर ओदीक ओदीक वाडय म्हूण मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. आतां कांय वेळ पवित्र संस्कारांत आसूं.
जेसू साक्रामेंतान रावलोल्या जिव्या जेजू उलपाय आमची काळजां बगूंक आमी तुका सासणाच्या सासना ह्या पवित्र संस्कारान जेजू तूं हाजीर आसाय आमचे पासत तुजें हें हाजीरपण आदल्या खरोरान बासायल्लो सर्वणार आशिर्वाद तूं देव तूं हेंच बोडकून आमी तुका तुजे मुखार सर पडटा जेजू जेजू मोगाडा उलपाय आमची काळजां तुका आमी बगूंक सासणाच्या सासना तूंच आमचो देव हें आमकां तूं ओळखूंक तुजो उजवाड दिताय सगळीं देणी सगळीं बेसांवां जेजू तुजेंच आमकां देणी आमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद आमकां पिळेंतली पेखवणी जेजू सगळें तूंच आमच्या जिवितान हें दिताय हें ओळखून आमी जेजू घेता आनी आमची काळजां उलपाय म्हूण मागता उलपाय आमची काळजां तुज्या जेजू मोगाडा आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत तुका वाखाणटा सिमरन बार्रेटो मिलाग्रिना वास आनी हेर आमची भाव भयणां आयच्या दिसा वाडदीस मनयतात हेर दीस मनयतात तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल जेजू हे वेळार जेजू बरी भलायकी आमी मागता सावियो डायस ह्या तुज्या पुताक पिडेंतलो पुरतो ताका बरो कर पेखवणी ताका दी जेजू उबारता जोकी पेरेरा ह्याय तुज्या पुताक ताकाय तुजो हात लाय हे वेळार जेजू उगडास करता दर एका कुटुंबाचो दर एका भाव भयणाचो तांणी आपणा खातीर मागूंक लायला वेगवेगळे तांचे प्रश्न वेगवेगळी पिडा जेजू तुज्या हातान घालता तूंच आमचो जिवोदेव तुजेचूच आमी जेजू पाती येता आनी तूं आमकां
ह्या आमच्या भयणा भावा भयणाक सगळ्यांक ह्या पिडींतलो निवार तोलय हें ओळखून आमी घेता आनीक तुजी तुस्त गायता तुजी बरेपणां आमी जेजू ओळखून घेता तुजी जेजू मोगाडा तुझे उपकार आमच्यान बादूंक जायना तूच आमचो देव सगळ्यांची आमच्या जिवितान तुजेंच देणें आमकां हे वेळार जेजू सगळे देणे पासत तुका दिन वाचतना आख्खे आमचे पवित्र सभे पासत मागता हे आमचे बोडदेचे पवित्र सभे पासत मागता जेजू आमचे भावार्थाचे दोळे उगड हे दिसांनी आमच्या भावा भयणांनी आपले बरे तरेन जिविताची नवसरणी कुमसार करूंक जेजू तांकां तुज्या उजवाडान भर हे वेळार पवित्र मिसाच्यो भेटो जेजू पवित्र आमकां ह्या मिसाच्या भेटा वरवीं कर आनी सगळें जें जावचें आसा तें जेजू तुज्या हातान घालता हे वेळार जेजू उबारता तुका दर एक पिडेस्त भाव भयणां वेगवेगळे पिडेंत वळवळटलीं तांकां तुज्या रोगतान धुवून काड उबारता तुका कोरोना व्हायरस पिडेंत वळवळटलो आख्खो संवसार ह्या आमच्या गोंयच्या राज्याचेर आमच्या बोडदेच्या वाठाराचेर भारत आमच्या देशाचेर दिश्ट घाल तुजे उमोडीक रोगत जेजू शिवराय हे वेळार मागता आमी अमेरिकेच्या देशा पासत कॅनडा ब्राझील रशिया UK फ्रांस इटालिया स्पेन जर्मनी आफ्रिका मोजांबीक घाल आख्ख्या संवसाराक जेजू तुजो उजवाड दी तूच आमचो देव जेजू तुज्या रोगता वरवीं हो संवसार पेकय ह्याच तुज्या रोगतान आमकां धुवून काड जेजू जेजू क्रिस्ता तुज्या रोगतान आमचें तारण कर क्रिस्ता तुज्या रोगतान आमकां दादोस कर नाडूय आमकां तुज्या उदकान कोण वाडयच्या Church.
वेळार ओगेपणांतल्यान आमची मागणी जेजूक उबारुया. अगणित काकृतीच्या देवा, आखे रचनेचो तूं अपरमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडींत कश्टवतल्या पासत आमी तुका आमची मागणी उबारता. ही पिडा निरंतराकाल येवंक, हे पिडेंत दोगदोगतल्यांक इलाज, हे पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक नर्सींक हेर वावुरप्यांक सुरक्षा, मनाची शांती. हे पिडेचेर जी नवी वखदां आयल्यात ती पोरजेक बेगीनूच पावंक तुजो आशिर्वाद, आनी जे सोद अपूर्ण आसा ते सोपूर्णायेक पावंक तुजो उजवाड. हे पिडेक लागून जायती बूक पडल्या, बेकारी वाडल्या, लोकांचे धंदे सोंपल्यात, लोक रिणांनी बुडला. असलेंय सगळें दोयाळ काड जावं उत्पन्न कर, आनी जीं दोयाळ जातात तांकां तुज्या आशिर्वादान भर. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडूंक तुजो उजवाड दी. आमी आमच्या घरांनी रावून सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून मास्क घालून तुजे मुखार सरपटून मागणें करून हे पिडेचेर आमच्यान झुजूंक जाता हे वळखूंक आमकां तुजो आदार, तुजी कृपा, तुजो आशिर्वाद दी जेजू. आमेन.